अयोध्येच्या राजवाडा स्थापत्य शैलीपासून प्रेरित श्री राम मंदिराची सुंदर प्रतिकृती बोरी येथील साई मंदिरात भाविकांसाठी प्रदर्शित करण्यात आली आहे. सुबक कोरीव काम आणि पारंपरिक स्थापत्य शैलीचा प्रत्यय देणारी ही प्रतिकृती भक्तांचे विशेष आकर्षण ठरत असून अयोध्येतील राम मंदिराच्या वैभवाची झलक अनुभवण्याची संधी भाविकांना मिळत आहे. या उपक्रमामुळे परिसरात भक्तिभावाचं वातावरण निर्माण झालंय. विनय राम हे आर्किटेक्ट जावन आसात. ते हाजे बाय प्रोफेशन ते स्वता शिक्षक आसात. मॅथ्स आनी दुसऱ्या सब्जेक्टांचो गायड तो तांचो विशय आसा. शिकयताले ते पूण तेंच्यान राजिनामो दिवन ते राम भक्त राम सेवक जाल्ले आसात आनी तांकां खंय तरी स्फूर्ती आयली आनी त्या अनुसार तांणी हो मॉडेल जो आसा पळय रामाच्या मंदिराचो मॉडेल तयार केल्लो आसा. आनी हो मॉडेल पयलीं कर्नाटकांत नंतर तामिळनाडू अशें करीत ते गोंयांत हांगा आयिल्ले आसात. हें तांचें 99th प्रदर्शन आसा. 99वें प्रदर्शन आसा. आनी हे तुगेले प्रदर्शनाच्या माध्यमांतल्यान जे लोक अयोध्येक वचूंक शकना रामाचें मंदीर कशें आसा कितें आसा तांकां हाजो हें मेळचो ती म्हणटा अशें एक संदी मेळची आनी म्हणून हो मॉडेल तयार केल्लो आसा. आनी हो मॉडेल ते गांव गांवांत घेवन भोंवतात. एक स्पेशालिटी म्हटल्यार कितें त्या कोणा कडल्यान कसलीच अपेक्षा ना. म्हणजे दान दिवपाक जाय धर्म करपाक दान करपाक जाय वगैरे कांयच ना. ते स्वताचो तांचें जें कितें रिटायरमेंट जाले नंतर म्हणजे स्वताचो ताणें वॉलंटरी रिटायरमेंट घेतलो. तातूंतल्यान जी कितें मिळकत मेळिल्ली आसा ती श्रीराम चरणी अर्पण करची अशी तेजी मनाची भावना आसा. आनी त्या अनुसार आज जेन्ना म्हाका एक 4-5 दिसां कळ्ळें की अशे प्रकारचे प्रदर्शन जावंक शकता अशें म्हणून तांणी म्हजे कडेन कॉन्टॅक्ट केलो. आनी पंचामृत रायस जे आहा पळय न्ही ते म्हजे वळखीचे ताणें कॉन्टॅक्ट केलो. आनी तातूंतल्यान मागीर गौरेश नायक हो आमचो बोरयेचो पूण त्या पंचामृत रायस जे आसा पळय एजन्सी तातूंत भितर ते काम करतात. 800 गोंयची सप्लाय ते पळयतात आनी तांणी आज हे सगळे हांगसर वेवस्थीतपणे पाळून घेतिल्ले आसा. म्हाका आव्हान करीत दिसता आमच्या मतदारसंघातल्या लोकांक की मुखाल्ले 5 दीस हे प्रदर्शन हांगसर आसतलें राम मंदिराचें प्रदर्शन आसतलें. तेन्ना शाळेंतलीं भुरगीं आनी जाणकार वगैरे लोक जे आहा पळय तांणी हातूंत भितर सहभागी जावचे येवन दर्शन घेवचें. 2-3 गोश्टी आसा. एक म्हणजे भक्ती आनी दुसरें म्हणल्यार आर्किटेक्ट. कशे पद्दतीन एखादी व्यक्ती जो इंजिनियर ना आर्किटेक्ट ना डिझायनर न्ही तरी आसलो अशा प्रकारचे सुंदर अशें ताणें ही प्रतिकृती केल्ली आसा देवळाची प्रतिकृती केल्ली आसा. त्यामुळे आमकां आमच्या भुरग्यां तरी एक हांव अशें म्हणन की वेगळे प्रकारची माहिती आनी ज्ञान तांकां मेळपाक जाय. आयच्या ह्या सुवाळ्याच्या निमित्यान आमचे भितर हांगसर आमचे दिनेश रायकर जे संस्थांचे अध्यक्ष आसात. आमचे उमेश हेय बी हांगसर सहभागी आसात. मधुबाब हांगसर आसात. आमचे माजी सरपंच बोरयेचे जयेश आसा. मधू आमचो अवधूत नायक हेय बी हांगसर ह्या सुवाळ्याक सहभागी जाल्ले आसात. आयज हांव सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी विशेश करून बाब विनय राम जे आसा पळय न्ही तांकां मी मना पासून शुभेच्छा. So, what do you feel to construct this Ram Mandir as a original type mandir? Okay. Jai Shri Ram. This is Vinay Ram from Tumakuru district, Karnataka. The main motto of this elegant temple model of Ayodhya is propagate the Dharma Shiksha and self-awareness shown by the Prabhu Sri Rama in his life. Noble intention of Ayodhya Ramandra is the old age people from 85 and above that reachable near temple, matas and ashramas here. And Rama is a Surya sun god, is a source of entire light and energy for entire world. Same as it is Rama's noble qualities, impartial, race, sect and others. My determination is 108 locations present this model. This is 99 Pradeshan. I leave from home 2022. Remaining the 10 is there. So, this will continue till how many? 108, my Sankalpa. 108? 108. Okay. So, now it is in Goa. So, next will be? Next year only. Next 100 or Goa year only. Next after Goa again in Karnataka is there in Ballari. Okay.